संजय बाब, तुम्ही खंयतरी वेळी कॉन्स्टिट्युन्सीन बीजेपीची हालचाली चालू करपाचे फाटली खूब तेंपाच्यान प्रयत्न करता आनी आतां खंयतरी तुमचे फाटले दिसा ऑफीस ओपन केल्लें आसा सांज एरिया कशे तरेन तुमी लोकांक एप्रोच जाता आनी लोकां कडेन कशे तरेन तुमी तेंगेले इश्यूज ना जाल्यार कितें घेवन येता ते कशे करून सॉल्व करपाक पळयता? पळय आमचे कितें जालां काय म्हणल्यार हांगा तुमी येयलात, तुमी रोड पळयलात कशे जाता ते. लोक हांगचो जो एम.एल.ए. आसा तो भायर भोंवता पटोल्स म्हण, पूण स्वताचे ताजी जे वेळीचे कॉन्स्टिट्युन्सी जे पटोल आसा तो ते पळयना. सेकंड, लोक आमगेर एप्रोच केल्यात. आज कितलेशी बीजेपीची स्कीम आसात ती घरांनी घरांनी पावलना आनी आमी ट्राय करता ती घरांनी पावोवपाची. सो एवरी घरान एक मनशाक तरी आमकां स्कीम दिवपाक मेळटा, तेचेर आमी प्रयत्न चालू आसा. आमी बीजेपीचो अंत्योदय म्हणून उलयतात, त्या अंत्योदयाचेर आमी काम करपाक लागला. तशेंच आमी ऑफीस आतां चालू केल्लें आसा. आतां आमी कितें केलां, एवरी फ्रायडे 4 ते 6 हातूंत भितर जे कोणी लोक आसात ते आपली कामां घेवन येवपाक शकतात. आमचे कडेन कसली स्कीम आसा तेंकां आमी ती सगळी स्कीम हेल्प करतले. प्लस म्हाजें घर जी योजना आसा जी बीजेपीन केल्ली आसा, जी खूब जाणांची घरां रेगुलायज करपाक, तातूंत प्रॉब्लम खूब येता. सो कोणाकय हांगा प्रॉब्लम आसा वेकन्सी जाल्यार ते हांगा आमकां ऑफिसान मेळपाक शकतात आनी आमी जाता तितले प्रयत्न करून तेंचो तो प्रॉब्लम सॉर्ट आवट करतले.